मेल्ल्यापासून मागचे एक पितिसपण वा कॅथोलिक पवित्र सभेची घडपां हाका कांय पवित्र पुस्तकांत दाखलो पुरावे आसात? ह्या सवालांक जाप मक्काबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या मक्काबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत सांगलेली गडितां जेजू येवच्या की सुमार 160 वर्सां पयलीं घडलेली. त्या वेळार जुदेव धर्म संस्कृती आनी आचरणाचेर ग्रेक संस्कृतीन प्रभाव घाल्लो आनी ती संस्कृती वेंगचे खातीर जुदेवांचेर व्हडतो दबाव चलतालो. ह्या संदर्भी जुदास वा जुदा सोजेरांक घेवन ग्रेकांचेर आपणाच्या भावार्था खातीर झूज मांडटा. ह्या झुजांत जायते जण सैनीक मरतात. तांच्यो कुडी निकेपाक तयार करता आसतना हर एका मनशाच्या दोगल्या पंदा जामियाच्या देव मुर्तींचे तोडके आसले. जुदेवांनी मुर्ती पुजा करूंक न्हय आसली, पूण भावार्था खातीर झुजोंक गेल्ले हे जुदेव आतां तांच्या वस्त्रांत एक मुर्ती पुजेचे तोडके आसले. ह्या पथकातावन तांकां बाचावी मेळचे खातीर जुदा कितें करता, आपल्या सर्व सैनिकां कडचो दुडू जमो करता आनी सुमार 2000 रुपयांची द्राक्मा पथकाच्या फारीकपणा खातीर बलिदान भेटोवंक जेरुसलेमाक धाडून दिता. पुनर्जिवंतपण मनांत धरून ताणें ही भोव बरी आनी श्रेश्ठ करणी केली. कित्याक झुजांत मेल्लेले नव्यान जिवन जातले म्हूण ताका भरवोसो नासलो जाल्यार मेल्ल्या पासत प्रार्थना करचें व्यर्थ आनी पिशेंपण जातें. पूण ताचो उद्देश पवित्र आनी भक्तीन भरलेलो, कित्याक देवभक्तीन मेल्लेल्यांक एक वर्तें इनाम राखून आसा म्हूण तो समजलो. हे परी ताणें मेल्ल्यांक पथकांतली सुटका मेळचे खातीर फारीकपणाचें बलिदान भेटोवंक लायलें. हो जावन आसा एक पवित्र पुस्तकांतलो दाखलो कित्या खातीर आमी मेल्ल्यां पासत मागणें भेटयचें म्हूण. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जे कोण मेल्यांत ती देवा थंय जिवंत आसात. आमची मागणी तांकां सर्गाक वचोंक आदाराची जातात. देव पुलगत्रींत नितळ करता, गूण करता आनी संपूर्ण करता. सर्ग फुंक्याक मेळचें एक देणें वय, पूण जे कितें ह्या संवसारी आमी विंचोवन करता ताचो परिणाम आमी खंडीत जावन भोगता. तुमचें बरें जावं.